नमस्कार, हांव राहुल नायक, शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लॉक प्रेसिडेंट। आयचो जो व्हिडिओ आसा स्पेशली जो कलंगूटचो MLA मायकल लोबो हेका लागून जे काल 2 दीस पयलीं जेन्ना मनोज परब अंजुना जो बिचाचे जे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जावपाक चालू जाताले ते हेजेर हे केले आनी तेजे नंतर प्रेस घेतले आनी हे प्रेसान मनोजान बरे तरेन एक्सप्लेन केले की बाबा कशें कितें हें जालें आनी तेजे नंतर मायकल लोबोन हेजेर रिएक्शन दिलें। तितून तेणें डायरेक्ट सांगलें की जे आरजीचे भुरगे आसा ते मनोज उलयता तशें उलयता म्हणून पोपटा सारके। तर हांव एक हेजेर सांगूंक सोदतां की बाबा हो मायकल लोबो आसा तो पयलीं म्हणल्यार एक शेड्डो जो बीजेपीन गेलो, बीजेपी भशेन उलयता, बीजेपीक जाय तशें उलयता, ऑपोजिशन आसा तेन्ना बीजेपीच्या अगेन्स्ट उलयता। म्हणजे हो फक्त लोकांच्या सेंटिमेंटाचेर खेळटा आनी कांयच ना। लोकांनी चिंतपाक जाय, हो फक्त आपली कशी पोळी भाजपाची हेजेरूच फोकस दिवन आसा। जशें उलयता तशें तो आपले लोकांक चेंज जातले अशें चिंतीत आसा। इतले वर्सां तेणें तेंच केल्लें आसा। तुमी फाटले तर पळयत न्ही जाल्यार सगळें कळटलें की बाबा कसो फटींगपण केल्लें आसा, हेणें लोकांक कशें नाडलेलें आसा तें। आतां हितून भितर आनी एक गोश्ट म्हणल्यार जेन्ना फाटले फावटी जेन्ना हो काँग्रेसींतल्यान जिखपा पयलीं जेन्ना इलेक्शनां कॉन्टेस्ट करपाक रावले ते टायमार हेणी कितले तरी शपथ घेतल्यो देवळान, महालक्ष्मीचे पणजे महालक्ष्मीच्या देवळान शपथ घेतली। तेजे नंतर खुर्सा कडेन बांबोळी खुर्सा कडेन शपथ घेतली। तेजे नंतर दर्गा वचून शपथ घेतली। म्हणल्यार हे फक्त मनशां फटयता हे देवाक सुद्दां फटोवपाक फाटिना असलो मनीस हो मायकल लोबो। आनी वयल्यान हेणें आनी एक म्हणलें की बाबा आरजीचे भुरगे आसा ते एक्सटॉर्शन करता, लोकां कडल्यान पयशे घेता अशें ऑब्जेक्शन हाडून। तर हांव शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचो एज अ प्रेसिडेंट म्हणून हांव तुका चॅलेंज करता, आमी शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जावं गोंयभरचे भुरगे आमी जेन्ना खंयच्या इशूक हात घालता त्या इशूक आमी फाटीं सरपाक लागून जावं एक्सटॉर्शन करपाक लागून पयशे घेवपाक लागून आजून पर्यंत कसले ताका आमी हात घालना। आमी जे हें करता गोंय राखपाक लागून आसा आनी जे मनोजान आमकां दाखोवन दिलें की बाबा आमी गोंय कशें राखूंक शकता ते प्रमाणे आमी गोंय हें करता। जेन्ना TCP कंप्लेन सविस्तर कंप्लेन करता, TCP येता आनी एक हांव इन्सिडंट सांगूंक सोदतां गोंयभरच्या लोकांनी आयकोचें। हांवें फाटल्या दिसांनी एक TCP कॉल केलो आनी TCP कॉल करून तेन्ना हें हिल कटींग एक जातालें तेजेर हांवें आपयलें तांकां आनी तेणी येवन हें केलें। तेजे नंतर हांवें परत कॉल केलो तेन्ना तेणी म्हाका थंय जो TCPचो मनीस आशिल्लो तेणें म्हाका एक बरें उलयलो तो की बाबा आरजीचे जे भुरगे आसा ते खरेंच सिरियसली गोंयाक लागून काम करता। हो खरेंच एक मनाक सारकें एक बरें दिसलें की बाबा प्रावड फील जालो। आनी मनोज परब हांव रिस्पेक्ट करता तुका, तुवें गोंयान एक अशी क्रांती घडयली आनी एक क्रांतिकारी अशे भुरगे तयार जाले की बाबा खरेंच जे गोंयाक मोग आसा, गोंयचो मोग आसा ते सिरियसली आरजी बरोबर काम करता। जे कोणाक हेवटेन तेवटेन मातशें मन हेवटेन तेवटेन जालें ते गेले, पूण हांव म्हणटा की जे रेव्होल्युशनरीज आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर इतले भुरगे असले तरी केन्नाच भानगडीन ना की कोणा कडल्यान बाबा कितें आडयलें आनी पयशे घेतले अशें तरी एकूय ना। हांव चॅलेंज करता तुका, दाखोवन दी बाबा की बाबा तुवें जें उलयलां तें दाखय, नाल्यार चूक माग लोकांची। जे गोंयकार जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स जितले भुरगे आसा तेंची सगळ्यांची चूक मागची पडटली तुका। तूं तोंडाक येता तें पचपच कितेंय उलयतलो हें जावपाना। तर हांव गोंयभरच्या लोकांक सांगता की आनी कलंगूटच्या शिवोलेच्या आनी हे जे आतां तेजे चेड्याकूय बी दवरपाक सोदता तर हे लोकांक सगळ्यांक हांव एक सांगूंक सोदतां की बाबा ह्या मनशाचेर विश्वास दवरनाका। हो फॅमिली राज करीत आसा आनी हेजेर आनी विश्वास दवरपाचो ना। हो सामको सोंपोनूच उडयतलो। हो गोंय काबार करपाक जबाबदार होय मनीस आसा। तर हांव सगळ्यांक डिमांड करता, सारको एक रिक्वेस्ट करता की बाबा ह्या मनशाक लागीं घेवचो न्ही। आनी येता ते इलेक्शनाक ZP इलेक्शन आसा, तेजे नंतर असेंब्ली इलेक्शन आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर ओपनली येवचें आनी आमचें गोंय राखपाक आदार दिवचो। देव बरें करूं।